सरकार आमी आसात काजार म्हणटा त्या गांवांत आनी हांगासर तुमकां हो नाळो जो दिसता हो नाळो हांगा डायरेक्ट कन्यावाळ जॉयन जाता. सो फाटले फावटी एकदां अशें जाल्लें की कॅमिकल व्हाळान सोडलेलें नाल्यान आनी नुस्तें मेल्लें आनी हांगा जर तुमी फाटल्यान पळयत जाल्यार हें नुस्तें जें आसा हें नुस्तें तुमकां हांगासर मेल्लें दिसता. सो सरकारा कडेन आमचें मागणें आसा की अशें जावचें न्हू हेजे फुडें जे कोण तो कॅमिकल सोडटा कंपनी आसूं कोणूय आसूं तेजेर खंय ना खंय तरी एक्शन घेवची. सरकार खंय तरी हें नुस्तें मरता तेजेर खंय तरी जागृत जावन हांगासर हें नुस्त्याक जें कितें कॅमिकल सोडटा तेजेर खंय तरी एक्शन जावची आनी हेजे फुडें अशें जावचें न्हू अशें खंय तरी स्टेप्स घेवचे सरकारान अशी आमची सरकारा कडेन मागणी आसा. तें जें मेलां तें जर पळयत आनी वास येता उदकाक त्या वासान जर पळयत जाल्यार तें कॅमिकलान लागूनूच मेलां अशें दिसता. The voice for coin.